राजांच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. सालोमाव उत्तर पिरायेर पावतोच ताच्या बायलांनी ताचे काळीज परक्या देवाशी ओडून वेले. ताच्या बापाय दाविदाचे काळीज सर्वेस्परा आपल्या देवाचे खुशेक राजी आसले तशे सालोमावाचे नासले. आस्तार्ते हे सिद्योनानी लोकांचे देवीचो आनी मिल्कोम हे आमोन्यांनी ओळशिकेचो सालोमाव पाटलाव करूंक लागलो. सर्वेस्पराक मानोना ते ताणें केलें. ताणें आपल्या बापाय दाविदा भाशेन सगल्या काळजान सर्वेस्पराचो पाटलाव करूंक ना. तेन्ना जेरुजल्याचे उदेंती वाटेन एका दोंगरार कॅमॉक्स म्हणलोल्या माहोबिद्यांच्या देवाक आनी मिल्कोम म्हणलोल्या आमोनितांच्या देवाक एक उंच वेदी बांदली. तशेंच सगल्या आपल्या परक्या बायलांक वेदी बांदून दिल्यो. त्यो बायल्यो आपल्या देवांक धूप घालताल्यो आनी योद्न भेटयताल्यो. सर्वेस्पर सालोमावाचेर रागा जालो, कित्याक ताणें आपले काळीज इस्रायलाच्या सर्वेस्परा देवा थावन पयस काडलोलें. सर्वेस्पर ताका 2 फावटी दिश्टी पडून परक्या देवांचो पाटलाव करिना जावंक हुकूम घालो. पूण सर्वेस्परान ताका सांगलोलें तें सालोमाव पाळूंक ना. आनी सर्वेस्परान सालोमावाक म्हणलें, असले खोटेपण केले आनी म्हजो करार आनी आज्ञा सांबाळूंक नाय देखून हांव तुजी राजवटकी खरेंच काण घेतलो आनी तुज्या एका सेवकाक दितलो. पूण तुज्या बापाय दाविदाक लागून तुज्या जिवितांत हांव अशें करचो ना. तुज्या पुताच्या हातांतली ती काडटलो तें खरें, तरी आसतना सगली राजवटकी हांव ताच्या हातांतली काडचो ना. पूण म्हज्या सेवका दाविदा खातीर आनी हांवें विचून काडलोल्या जेरुजल्याक लागून तुज्या पुताक एक कूळ सांबाळून दवरतलो. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब जावन दी. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. म्हणया, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. बऱ्या मार्गान चलतात आनी सारकें तें करतात ती सगलीं भागी. तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. म्हजेशी ये, म्हाका आदार दी. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उरफाटी राष्ट्रां कडेन लग्नाचो संबंद करून तांचे जिणेची चाल आपणे दवरली. तांच्या मुर्तींची पुजा करूंक लागली. ह्यो तांकां फास जावंक पावल्यो. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देवचारांक ती आपल्या पुतांक आनी धुवांक मारून भेटूंक पावली. आपले पोरजेचेर सर्वेस्पर बरोच कोपलो. आपल्या दायजाची वायट ताका वीट दिसली. जबाब, तुजे पोरजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उद्गार, सर्वेस्पराक जोय जोय. तुमच्या काळजांनी वोंपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा त्या उतराक खालती रावात. सर्वेस्पराक जोय. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू थंयसो उठून तीर प्रांतांत गेलो. थंय तो एका घरांत भितर सरलो. हें कोणाक गमलें ना, ताका नाका आसलें. पूण ताची खबर जाल्या शिवाय उरली ना. ताचे विशीं आयकोना फुडें एक बायल भितर आयली आनी ताचे पांयां पडली. तिचे दुवेचेर देवचार बसलोलो. ती बायल विदेशी आनी जल्मान सिरोफेनेस्कारान आनी आपल्या दुवेलो देवचार काड म्हूण ती मागताली.
ताणें तिका जाप दिली, घरच्या भुरग्यांक पयलीं दादोशी दावन दी, कित्याक भुरग्यांचो उंडो काडून सुण्यांक दिवप सारकें न्हय. पूण ताणें परतीपाल ताका म्हणलें, होय सायबा, पूण मेजा तळा आसात तीं सुणीं ही भुरग्यांची उरता तो किसपुरो खातात. आनी ताणें तिका म्हणलें, ह्या तुज्या उलोवपाक लागून वच, तुजे दुयेवलो देंवचार भायर सरलो. आनी घरा वच जाल्यार अंथरुणार आड पडलेलें चेडूं तिका मेळ्ळें आनी देंवचार ताचो वेलो गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल. एक बायल आयली आनी ताच्या पांयां पडली. नियाळ कादार ओरुंबाक थावन आमी आयकत आयल्याव कशे तरेन एक अस्तोरी आपल्यो जबाबदाऱ्यो पाळूंक जायत्या आव्हानांक फुडो करता. देवाक मानता तशें जिवंक वावुरतना जायते पावट चुकता. इवेन कशे तरेन सोरपाचें उतर मानून आदावांक ताळण्यान घातलो. फारावाची भयणीन उदकांत फावो जालोल्या ल्हान मोजेस भुरग्याक वाडयलो आनी व्हडली जुट्टी ताका दिली. इजाकाच्या पत्नीन आपले जाकोब पुताक बेसांव मेळूंक इसाव पुताक नाकारलो आनी ताचे पोरी तयार करून इजाकाशी धाडलो. शेवटाक देव अस्तरेकूच आपल्या तोरणाच्या वावराक विंचून काडटा. आयज ह्या पयल्या वाचपान सोलोमोन नांवाच्या बायलो देवाचेर आड गेल्यो, कित्याक तांणी आपल्या देवाक बोजूंक आल्तार बांदले आनी सोलोमोनाक तांकां बोजूंक ताळण्यांत घातलो. ताच्या बायल्यांनी सोलोमोनाक सर्वेस्परांत थावन पयस व्हेलो, पूण सोलोमोनाक कांयच वायट करूंक जायना, कित्याक तो सेवक दाविदाचो पूत देखून. शुभ वर्तमानान आमी आयकता एक अस्तोरी देंवचार बसतल्या आपल्या दुयेक घेवन जेजूसी आयली आनी पांयां पडून तिणें मागलें. जेजून जोरी तिका लॉज केल्ल्या परी दिसलें, पूण तिणें आपलो भावार्थ तो सोडूंक ना. ती मागत रावली आनी जेजून तिचो बरवंसो आनी भावार्थ पळोवन तिचे दुयेवेलो देंवचार काडलो. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यांक तो सांडिना, पूण आपल्या पाकोट्यांत आमकां राखता आनी सांबाळटा. मागणें. आमी दुसऱ्यांक ताळण्यांक घालिना जावंक आनी आमीच पडना जावंक आमचेशी तूं राव जेजू.